2015 वर्सा संवसारभरातल्या कांय देशांनी एकवटीत राष्ट्रां मेळून INDC उजवाड आयलो, जो हे तरेच्या हवामान बदलाक फुडो करूंक एक मोख थारायता. भारत त्या देशांमदलो एक. भारतान 2005 वर्साच्या पावण्यावयल्यान वट्ट घराव्या उत्पादनाचे उत्सर्जन तीव्रतायेन वर्स 2030 मेरेन 33 ते 35% कमी करपाची मोख दवरल्या. मोख मेळोवपाची पुराय जापसालदारकी घेत सरकारान हवामान बदलाचेर तरेकवार मिशनांची सुरवात केली. जशे हवामान बदलाचेर राष्ट्रीय कार्य येवजणे खाला उचेले कार्यक्षमताये खातीर राष्ट्रीय मिशन पॅट, म्हळ्यारच प्रदर्शन, उपलब्धी आनी वेपार. पॅट हे एक नियामक तंत्र जंय ESCerts हाका थारावीक उर्जेच्या वापराची मोख पुराय करपा खातीर ती मोख चड प्रमाणांत मेळयल्ल्या वापरतल्यांक जारी करतात आनी उपरांत उपलब्धी खाला वांगडा मेळून कारभार करूं येता. लुगड क्षेत्राचे निर्माण उत्पादनांत 10% योगदान आसा. वांगडाच भारताच्या वट्ट घरावो उत्पादाचे 2% आनी देशाची निर्गत येणावळीचे 13%. दर वर्सा 3000 मेट्रिक टन तेलाचे बराबरीन उर्जा वापराचे शिमे वांगडा उर्जा साधनांचो एक भोव चड वापरपी आसा. Textile sector has a huge contribution in the economy. पॅट येवजणे खाला लुगड क्षेत्राचे अर्थवेवस्थेंत भोव व्हड योगदान आसा. जेन्ना 2012 वर्सा हें सुरू केल्लें पळय, आमी देशभरांतल्या विंगड क्षेत्रांतल्या 90 एककांक सामील केल्ले आनी तांणी आपणाली मोख हातासली जी पॅट चक्रयेक खातीर आशिल्ली. श्रीराम रेयॉन लुगट क्षेत्रांतल्या मुखेल उद्देगांतलो एक आशिल्ल्यान चड उर्जा वापरतल्या पॅटर्नाचें कारण थारलो. कारण तो चड गतीन चलपी वाहनां खातीर रेयॉन्स टायर, यान आनी डिप्ड फॅब्रिक तयार करता. With the BE initiative of PAT cycle. पॅट सायकलच्या BEE फुडाकारान आमकां कळ्ळें ते म्हळ्यार पयल्या बॉयलरांत बॉयलर नंबर 2 चे रुपांतरण जावपाक जाय आनी हाका लागून आमकां कोळशाचो वापर जो आसा तो लागींच 25,000 टन दर वर्साक कमी करूंक मजत मेवळी. 2010-11 वर्सांत आमी आमचो बॉयलर नंबर 3 बदल्लो आनी दर वर्साक 30,000 टन उणे केले. खाशेल्या वापरा खातीर जे सगळ्यांत बरे वर्स 2009-2010 3.532 खातीर आशिल्ले आनी आतां 2016-17 ते 1.44 केल्ले आसा. श्रीराम रेयॉनान उत्पादाचो विशिष्ट उर्जा वापर मेळयल्लो आसा आनी जो आसा 1.906 टन. We have a future plan to reduce our energy consumption. उर्जेचो वापर कमी करपा खातीर आमचे लागीं एक फुडाराची येवजण आसा. ती म्हळ्यार आमच्यो सगळ्यो लायटी LED लायटीन बदलच्यो आनी आमी पयलींच i3 मोटर्सांचेर काम करपाक सुरवात केल्या. अरविंद लिमिटेड अहमदाबादेत आशिल्ली एक मुखेल लुगट तयार करपी कंपनी पॅट येवजणे खाला उर्जा कार्यक्षमता ब्युरो वांगडा काम करता. म्हणटकीच सगळ्या पावंड्याचेर सुदारणा जावं येतली. Under the PAT scheme initiated by Bureau of Energy Efficiency. एनर्जी एफिशियन्सी ब्युरो वरवीं सुरू केल्ले पॅट येवजणे खाला आमी सुमार 70 प्रोजेक्ट्स घाल्ले आसात आनी आमी व्हड प्रमाणांत सावन ल्हान प्रमाणांतल्यो येवजण्यो जश्यो कंप्रेसराच्यो सगळ्यो ऑपरेटिंग सिस्टम्स, VFTची थापणूक, सौर पांख्याची थापणूक, पंपिंग संचालनाचे अनुकूलन, MEEचे प्रतिस्थापणुके वांगडा MVREची थापणूक आनी आमी विशिष्ट उर्जेंत लागींच 35% उणाव मेळयला. सगळ्या नेमस्त वापरतल्यांचे प्रशिक्षण आनी येसान 5,635 मेगावॉट म्हळ्यार 8.67 मिलियन टन तेलाचे उर्जेची बचत जाली. भारताची वट्ट मुळावी उर्जा पुरवण 1.25%, उत्सर्जनाक उणाव 31 मिलियन टन कार्बन डायऑक्सायड, भारताच्या वट्ट उत्सर्जनाचो 1.93%, ताक निर्मिती 5,000 परस चड इंजिनियर आनी ऑपरेटर, 13,718 उर्जा लेखा परीक्षक आनी प्रबंधक, 219 मान्यतायो. उर्जेचे वापरान जाल्ली बचत 9,500 करोड रुपया आनी उर्जा कुशळ तंत्रज्ञाना खातीर गुंतवणुकीक प्रोत्साहन दिला. वट्ट 26,100 करोडाची गुंतवणूक केल्या. चक्र 1च्या काळांत लुगट क्षेत्रांत 0.129 मिलियन टन उर्जेची बचत मेळयल्या.
जी थारायिल्ले मोखी परस 95% अधिक आसा. उर्जेची राखण ब्युरो ऑफ एनर्जी एफिशियन्सीचे नदरेन आता राष्ट्राच्या विकासा खातीर एक सातत्य आशिल्ल्या फुडाराक लक्ष करूंक जाय.